20 डिसेंबराक जातलो जिल्लो पंचायत वेंचणुकेची गती वाडत आसा। वेंचणूक आयोगान प्रचाराक 7 दीस दिल्ल्यान प्रचाराक मेळत तितले दीस कमी अशी अवस्था जाल्या, खास करून अपक्ष उमेदवारांची। सावर्डे मतदारसंघात प्रतीक्षा सांगोडकर अपक्ष उमेदवार म्हणून वेंचणूक लढयता। बायल उमेदवार आशिल्ल्यान तिने मतदारसंघात कोनशान कोनसो साफ करपाची तयारी दवरल्या। थळावी बायलां आनी थळाव्या लोकांचो तिका घसघशीत प्रतिसाद मेळ्ळा। प्रतीक्षा 4 तारखेक उमेदवारी अर्ज दाखल करतली। सन म्हणत जाल्यार एक समाज कार्याचो पयलींच्यान आवड आशिल्लीच म्हाका, पूण एक असं संदी अशी खंय तरी मेळूंक ना म्हणजे जेन्ना लास्ट टायम इलेक्शन्स आशिल्ले तेन्नाय म्हजो इंट्रस्ट आशिल्लो एक समाज कार्य करपाचो, पूण त्या टायमार हांव स्टुडंट आशिल्लें, शिकतालें, सो खंय तरी म्हाका अशें दिसलें की त्या टायमार म्हाज्यान ही रिस्पॉन्सिबिलिटी ती इतली व्हडली हँडल जातली काय, म्हाज्या कडेन तितली नॉलेज आसा काय, 4 लोकांचे कितें प्रॉब्लेम्स आसा, इश्यूज आसा ते सॉल्व करपाची म्हाजी कॅपेसिटी आसा काय अशें त्या टायमार दिसलें। भरपाचें हांवें तेन्नाय चिंतिल्लें खरें, पूण खंय तरी अशें दिसलें की पयलीं स्वता कडेन ती नॉलेज आसपाक जाय। जर हांव 4 लोकांचे इश्यूज सॉल्व करता, प्रॉब्लेम फुडें व्हरता, जाल्यार ती थंय व्हरच्या पयलीं हांव म्हाज्या कडल्यान कितें सॉल्व करपाक ट्राय करपाक शकता, ती नॉलेज म्हाज्या कडेन आसपाक जाय। सो त्या टायमार म्हाका तशें दिसूंक ना की मे बी हांव ते त्या टायमार सॉल्व करूंक शकतलें। सो आतां जेन्ना हो जनरल वार्ड जाला तेन्ना एक ही इन हँड ऑपॉर्च्युनिटी म्हणटा तशी म्हाका गावल्या, सो तेजो हांव नक्कीच फूल यूज करतलें। गांवांत तुजे जे आसा जे महिला आसा तांचे कडेन तुजी मिटींग जाल्ली, खंय तरी भोंवल्ले तूं कॅम्पेनिंगाक? हय, तांच्या वांगडा हांव 1 to 1 कॉन्टॅक्ट करून येयला लोकां कडेन। पयलीं म्हाका हांगासर तिकेटूय ऑफर केल्ली की अंडर पार्टी राव अशें म्हणून, पण जो पर्यंत आपल्या लोकांचो सपोर्ट आसना तो पर्यंत हांव म्हजें सेल्फ एकूच डिसिजन घेवन मुखार वचपाक शकना। सो पयलीं हांवें सगळ्यां कडेन कन्सल्ट केलें, सगळ्यां कडेन मिटींग घेतली आनी तांकां विचारलें की तुमी पयलीं म्हाका कशें कितें तें सांगा, तुमचो सपोर्ट आसा काय ना तो सांगा, पार्टी जी म्हाका ऑफर केल्या ताज्या अंडर रावूं काय इंडिपेंडंट रावूं, कारण समटायम्स कितें जाता थोडी पार्टीचे लोक आसता, कोणाचेच सेंटिमेंट्स हर्ट करपाचे नाशिल्ले, सगळ्यांक वांगडा घेवन सगळ्यांचो सपोर्ट घेवन जेन्ना आमी वता गांवांतल्यान जेन्ना आमी स्टार्ट करता तेन्ना नेबरींग गांवांत तांकां कन्विन्स करपाक, कोण वळखना तांकां आयडियाज दिवपाक बरें पडटा। तेन्ना पयलीं हांवें तांच्या कडेन मिटींग घेतली आनी सगळ्यांनी म्हाका एकूच सजेशन दिलें की तूं राव, आमचो फूल सपोर्ट आसा, पूण इंडिपेंडंट राव। सो गांवाचो म्हाका फूल सपोर्ट आसा, प्लस बाकीच्या म्हणजे वळखी तशें सायडीन खूब आसा, सगळ्यांनी म्हाका तेच सजेशन दिलें की तूं इंडिपेंडंट राव, आमी सगळीं वांगडा आसा म्हणून। कारण पार्टी अंडर रावली जाल्यार कितें जाता, समटायम्स थोडी पार्टीचे लोक आसता तांचें अशें मन हें जाता की हा कॅन्डिडेट बरें आसा पूण कितें करया, आमी इतले वर्सां अमक्या पार्टी अंडर रावला म्हणून कोणाचेच सेंटिमेंट हर्ट करून म्हाका ती पार्टी जॉईन करपाचें नाशिल्लें, म्हणून हांव सगळ्यांचे ओपिनियन घेवन ते पोत वर्सां जालीं झेडपी म्हणून कोण कोण उबी रावले, एक दीस कोणें आमचें कसलेंच काम केलें ना। आनी आयज आमकां चेडवाचो आमचो फूल सपोर्ट आहा, कित्याक बारीक बारीक कारणां लागून आमची दारां कशी कशी परिस्थिती आमची येयली, केन्नाच आमकां कोणी सपोर्ट केलो ना। आनी आमकां आतां आशा आहा कितें जे चेडवाक आमी सपोर्ट केलो आनी आमचें कितें तरी काम जातलें अशें म्हणून आमकां आशा आहा, म्हणून आमी फुडें सरल्या, इतलेंच आनी कांयच ना। फुडें सरून सपोर्ट केला इलेक्शनाक, सामको फूल सपोर्ट आहा आमचो, कित्याक आमची दारां येयली कितलें आनी गेले कितलें, कोणच्याच आमचें एक काम आमचें म्हणून केलें ना। सरपंच गेलो सरपंच सायन दिना, पंच गेले पंच सायन दिना, जाल्यार आमकां वालेर आसो कसो। पूण झेडपी सुद्दां आमकां आमची दारां येवन कितें कितें सांगलें, ते पर्यंत म्हाजी पळय तेन्ना परिस्थिती येयल्ली, म्हागे चेडो गेलो तेन्ना आमकां झेडपीन सपोर्ट करता म्हणून केलो ना। आनी आयज आमकां आशा आहा कितें ते आमचें कितें तरी करतलें अशें म्हणून आमकां आशा आहा।